दोगोते संगता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा थंयसर दोगोते संगता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सोम्याच्या जेवणाक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो जायते फावटी तुमच्या जिवानांत तुमकां आपोवणे मेळ्ळां जायत्याने तुमकां आपयलां तांच्या घरांत संभ्रम जाताना खारी जाताना आनी कोणेंय कोणाक आपोवंक ना जाल्यार मागीर तांकां बेजाराय राग मात्रणी दुस्मानकाय देखून आमी ह्या आपोवण्याक राखता आनी आमी आमकां जाय जाल्यांक आपयता आनी आपयल्लीं त्या कार्याक सडा वचून केन्ना पावतात जेवणाक पावतात बरें सांगलें कित्याक वचून संवय जाल्या खासदाराक आपयल्यार इगर्जेंत रेस्पेरा वेळार कोणी नात ह्या व्हंकल न्हवरो माटवांत येताने कोणी नात आनी कितलो वेळ कार्य म्हणलें पयलें समजता देखून व्हंकलेक साडोवन वचूंक भितर व्हेल्ल्या वेळार हांगासर आमी माटवांत भितर येता कित्याक त्या वेळार जेवणाक आपोवणे कोणी जेवणाक आपयल्यार आमी ना म्हणना न्ही आनी कोणी आपयनातल्यार तुमी आपयनासतना जायतो वेळ जालो तेंप जालो कितें उडास नांगी म्हणून इल्ली निंगी खबर काडटा मात्र न्ही उगडास हाडयता आज भावा भयणीनो सोम्याच्या जेवणांत कितें आटापून आसा सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवचें म्हळ्यार कितें ह्या सोम्याचें जेवण सेवचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आज आमकां कळटलें आनी आमी तें सेवंत आसा मात्र न्ही दोशी जावन आसा आनी कितलें सेवल्यार कितलें जेवल्यार आमकां उणें म्हूण दिसना आनी त्या जेवणांत भाग घेता तर आमी खरेंच भागी म्हणटा देवाचे उतार देखून जायतो काळ तावन ह्या सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवंक धांवन येतल्या तुमकां खंडीत जावन शाबासकी म्हणयेत मात्र न्ही ह्या जेवणांत तुमी भाग घेवन हें जेवण कितें म्हणलें तुमकां कळलां देखून आनी की चड आनी चड ह्या जेवणांत भागीदार जावंक मात्र न्ही अवकाश मेळतना ह्या सोम्याच्या जेवणांत सदांच सांगाता मेळून एकवटांत जिवन एकवटान हें जेवण सेवंक आमी खुशी व्हरया आनी जर तर अवकाश आसल्यार ही अवकाश आमी होगडायल्यात तर कित्याक संवसारच्या राटावळी वरवीं आमी सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवच्या बदला संवसारी जेवणांत भाग घेवंक धांवल्या तर सोम्या लागचें आनी तशेंच एकामेका लागचें बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोत्तम देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची एक आकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदय
और वैभवा पासून आमी तुका वागणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेणे तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत्य तो बापाच्या उज्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजूच्या या जेवणांत भाग घेवंक तुवें आमकां सांगाता हाडलें आसता हें जेवण सदांच आमी सेवून ह्या जेवणा वरवीं जिवीत आपणावन सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. रायाच्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप अध्याय 4 42 तावन 44 पर्यंत. एक पावटी बालशालिच्या तावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळांचो उंडो जवाच्यो 20 बकऱ्यो आनी गोवांच्यो 900 कणश्यो दिवंक हाडल्यो. एलिशान आपल्या सेवकाक आज्ञा दिली हे लोकांक खावंक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली 100 मनशांक हांव हें कशें वांटून दिवं. पूण एलिशान ताका म्हणलें तूं त्या लोकांक खावंक दी कित्याक अशें सांगता सरस्पर तीं खातेलीं आनी चडीत उरतेलीं. ताणें लोकांक वाडलें तांणी केलें आनी सरस्परान सांगलेल्या प्रमाणे चडीत उरलें. देवाचे उतार. देवाचे ओडोपकार. ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವನೇ. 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 ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವೇ ನನಗೆ ಮಾರ್ಗದೀಪವು ಈ ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿದೆ. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವೇ ನನಗೆ ಮಾರ್ಗದೀಪವು ಈ ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿದೆ. ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವನೇ. ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವನೇ. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 ओळ 1 तावन 6 म्हणसर कुडीचो एकवट त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपण्याक फोव जाली जावं. सदांच लन्वीक बोळी आनी सश्टीक जावन चला. एकामेकाचे सोडून तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्रात्मान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेका ते समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपण्यांत आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान
एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप सकडा प्रास तो व्हरतो तो सर्व मुखांतर वावुरता आनी समेस्ता थंय जियेता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार हालेलुया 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 उतर तुझे सौम्या देवो मोजा बेटा प्रकाश मागो मोजा दिसपट्या जीवना हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर स आणि वळी 1-15 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 1 to 15 5,000 लोकांक जेवण यानंतर जेजू गलिलेचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें व्हड एक लोकांचो ताच्या फाटल्यान वेतलो कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिष्यां सांगता थंय बसलो जुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणास अशी येतलो तें पळोवन पिलिपा लागीं म्हळें इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे पिलिपाक पारकुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो पिलिपान जाप दिली इतल्या सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावाशेनांत तो ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात पूण इतल्या लोकांक हें खंय जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया दादले मनीस सुमार 5,000 आसले तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धर्नीर तण जायतें आसलें जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले तेच परी माश्टल्योय वांटून दिल्यो ते सकट दादोशी जेवले तांचें पोटभर जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा कांयच पाड करचें नाका खावन जातास 5 जवा उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं जेजून केल्लें हें असर हें पळोवन लोक म्हणालो संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायचे हातूंत दुबाव ना संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायचे हातूंत दुबाव ना आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजू कळ्ळेंच तो एकलोच फळण परत दोंगराक गेलो देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता
ते सखड ददोशी जेवले. त्यांचं सम्याचे जेवण ददोशी जेवंक सम्याच्या जेवणात भाग घेवंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तुम्ही आयकला जावं पुरो मरणाच्या तणीर आसलो मनीस निमानी आशा कितें आसता तांची. म्हाका उडास आसा एक म्हातारी सिस्टर थंय पयल्या रितीर मंदिरांत म्हाका मेळिल्ल्या वेळार, फादर जेरी मरच्या पयलीं म्हजी एकच आशा म्हणाली. कितें आशा तुजी सिस्टर म्हळें. आनी ती सिस्टर आमची हांगाची मंगळूरची वावर करता थंय आंध्रांत. न्ही मरच्या पयलें म्हज्या तोंडांत कोणी माशलो कुटको घाल्यार पुरो म्हणाली. तिका मरच्या पयलें कितें खावची आशा. आनी थोड्या मरच्या पयलें तांच्या रुचीचें खाण खावची आशा. जावं पुरो कोंबी मारन, रोस घालन, पानपाळे करन दी म्हणून न्ही मालगड्यांची रोस. पूण आनी थोड्यांक मरच्या पयलें आस्पत्रेंत भरती जाल्ल्यांक तांचें निमाणें जेवण कितें. आपया पाद्र्या बाका पया, खंयच्या का पाद्र्या बाका पया. कित्याक कितें आशेतात तीं. पवित्र प्रसाद सेवंक ती आशेतात, या कुमगार घेवंक ती आशेतात. आनी घरची मरच्या पयलें तिका फावो जालें कितें, कुमसारी फावो जालें, कुमगारी फावो जालो, आनी ती गेल्यार ओडणी म्हणून निंगी. 2 दिसां पयलीं ही भयण म्हाका फोन करता आनी म्हणटा, फादर तुमी आमच्या घरा वचून मांयक भेट दिल्ली थोड्या वर्सां पयलें, आनी तुमी जाणात सकाळीं तावन सांज पर्यंत तुमची शिकोवण आयकोन ती बसता. आतां तिजी प्राय 90 आनी 2 वर्सां. आतां ती पडली आनी पडिल्ल्या उपरांत आतां कांय खायना, जेविना. ती भेटदार आसा. आज फाल्यां म्हणल्यार बरी आसा. म्हज्या सकड भावांनी भयण्यांनी म्हाका सांगलें, आळे तिका जिवंत आसतना देवाचे उतारस आयकोन तेंच खावन आसलें न्ही. एक खबर फादर जेरीक दिया म्हणलें खंय भावांनी आनी भयण्यांनी. तशें ह्या भयणीन म्हाका फोन केलो 2 दिसां पयलीं आनी म्हळें, फादर मायसो उडास करा, कित्याक हर एक दीस तुज्या तोंडांत फादर जेरी म्हळ्यार तुमी तुमचे उतार आयकोन ती आसली. आनी आतां तिका कांय खावंक जेवंक जायना. पूण येदोळ पर्यंत ती खावन जेवून आसली. कितें सोम्याचें जेवण न्ही, संवसारी जेवण, आत्मीक खाण ती खावन आसली देखून. आतां ह्या निमाण्या घडये कुडीक जाय तें खाण तिका खावंक जायनातल्यार कांयच परवा ना. आज भाव भयणीन कसलें खाण तूं आनी हांव आमी आशेता. म्हणटा न्ही सोम्या बुकेर आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या. देखून आज हें खाण कोण खाता सेवता तो मनीस सदांच जियेता. देखून भाव भयणीन सोम्याच्या जेवणांत आज आमी भागीदार जाता. आनी ह्या जेवणा प्रास वर्तें जेवण दुसरें ना म्हणटा देवाचें उतार. लुकास शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आनी ओळ 15. जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. पळया न्ही आमी संवसारी जेवण आशेता न्ही. 26 वर्सां पयलें जेन्ना म्हाका हें सत उगड्यापन जाल्लें त्या दिसता हांव संवसारांत हांवें कोणाय की म्हाका जेवणाक आपया या कोणी जेवणाक आपयल्यार. 2 दिसां पयलें म्हणजे काजीन भावाचो बर्थडे आसलो. फादर आमी संजे जेवणाक सांगाता मेळया.
हांवें सांगलें ना म्हाका फाल्यां शुक्रार परवां शेनवार सगळो दीस हांगा जेवण वाडूंक आसा देखून हांव येना तुमी सुदारचे तुमी जेवा म्हळें हांवें. पण आमी संवसारी जेवणाक आशेता न्ही कोण पोटी केदना पोटी एक पोटी म्हाका आपय तूं म्हणून. तुज्या आनी म्हजें आमचें भाग हें भाव भयणीनो कितें वाचलें जेवणार बसून असलेल्या मदल्या जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान म्हळ्यार संवसारी जेवणात जेजू सांगता बसून असलेल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस जावं परो संवसारांत लेवी मातेवाच्या घरा त्या पातक्या सांगता जेजू जेवणार आसतना ते सगळे आसले फारी जेवणी पुराय तांणी चिंतलें कोण ओ नावाडीक मेस्त्री वो शिक्षक हो हाजे सांगता आनी काल एक हांवें ल्हानसो पिक्चर मेसेज वाचली हांवें आनी सकाळ बरयलां विथ लायनल मेसी सेल्फी म्हणून वो सेल्फी काडलो बसला वयर खंय स्टेडियमांत वयर आनी थंय धांवन पयस कोणी नर मनीस कोणाचीच वळख ना ते खाली बॉला फाटल्यान धांवतात आनी सेल्फी काडल्या आनी हांगा बरयलां सेल्फी विथ लायनल मेस्सी म्हणून. ती सेल्फी जाय की तुमकां तसली सेल्फी जाय की तुमकां. हांगा देवाचें उतर म्हणटा सोम्या सांगाता जेवणार बसता तो भागी ह्या सोम्याच्या जेवणांत भाग घेतात ते भागी. आमी सगळीं भागी हें कसलें जेवण हांगासर आमी सगळो दीसभर जेवता आनी दोशी जावन जेवता कसलें जेवण हें रुचीचें जेवण वयगी न्ही तुका आनी म्हाका आमकां दोशी करचें जेवण वयगी न्ही. सकाळीं 8 तो संजे 4 वरां पर्यंत विविध खाद्य पदार्थಗಳು म्हणल्या पळय म्हळ्यार नमने नमनेच्यो रेसिपी हांगा मेळटात वय मू. सकाळीं 1 वरभर मधुर गायनाची गॉड्सान वय मू वयगी न्ही. ताजे उपरांत जिविताचे उतार ताजे उपरांत सोम्याच्या एकवटांत आसून आमच्या बावर्थाक साक जावन ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमचो एकवट मात्र न्ही ह्या एकवटा वरवीं ह्या जेवणा वरवीं देवाचे उतार सत म्हणून मानून घेतलेल्या वरवीं आमकां जाल्ल्या सर बऱ्यापणाक साक्ष आमकां दिल्या देण्या मुखांतर सेवा परत दोशी करचें परत आमकां आत्मीक घटाय जोडचें आत्मीक खाण देवाचें उतार मात्र न्ही सतान आनी आत्म्यान सगळो सगळें वर करूंक आराधन खंय सरी मेळटा गी असलें जेवण म्हणलें तुमकां तुमी विचारा कित्याक ह्या जेवणांत आमी जायची दादोशी भाव भयणीनो खंयचें तें कांतार करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास. देखून हें भाग वगडाय नाकात म्हणचे हांव आसा म्हणून न्ही हें जेवण अशें तुका आनी म्हाका आमकां तयार कर ह्या जेवणाक तुका आनी म्हाका आमकां हें आपोवन हें दिलां देखून. देखून आज हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आनी वळ 1 तो 15 पर्यंत वयर कितें बरयलां 5000 लोकांक जेवण 5000 लोकांक जेवण थोड्यांक न्ही. आज संवसारी जेवण 5000 असल्यार केटरिंग करतल्यांक कसलो संतोश जाय तो बो व्हडलें ऑर्डर मेळ्ळां न्ही. म्हजो बाप जेन्ना अंतरलो हांवें वळखीच्या बाबाक म्हळ्यार म्हज्या कॉन्टॅक्टर आसल्या बाबाकच एरेंजराक हांवें फोन केलो अशें अशें आसा म्हण कशें मांडवण
ताजो तोच म्हणटा कोणी मेल्यार मात्र आमकां लाभ फादर म्हणून. या पेट करतल्यांक पोण कोणतेल्यांक केटरर्सांक या मरणाची कितें मुस्तायकी शिवयतल्यांक कोणी मेल्यार तांकां लाभ खंय. तो मरता म्हणले ताका तोय मरता की ना एक दीस. त्या दाळ हेरांक लाभ वय की न्ही. हाका जाल्लो पुराय लाभ दुसऱ्यांक दिवन येता की ना. मनीस पळया कसो संवसारी राटावळेनी संवसाराच्या कामांत मेतेर जावन हें भाग वगडायता. हें भाग आनी हांगा बरयलां जेजूक मेळोवंक पळोवंक कितलीं जाणां 5,000 पूण दिलां तें नांव 5,000 लोकांक जेवण. पूण लोक आयिल्लो ताका जेवणाक गे. लोक निजायके आयिल्लो जेवणाक लोक आयिल्लो जेजूक आयकोंक ताका पळोवंक ताका मेळोवंक. ताका सांगलें जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. नितळ मोनान पवित्रपणान जेजूक पळोवंक जाय. जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. नितळ मोनान पवित्रपणान. आमी हांगा कुडीच्या काना खातीर येवंक ना. आमी हांगा शुक्रारच्या आनी शेनवारच्या हांगा धांवन येता सोम्याक मेळोवंक सोम्याक पळोवंक ताका आयकोंक. आनी वो लोकी सोम्याक मेळोवंक आयिल्लो पळय आयका. या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. वय तो उतरोन गेला लोकांतून पयस गेला. कित्याक सगळो दीसभर लोक हाची पाट सोडिना. सरोवर उतरोन गेला देखून लोकांक उदकांतल्यान सोलोवन येवंक जायना न्ही. आयडिया पळय जेजूची हुशारा. देखून तुमकां कोणाक मेळोवंक नाका जाल्यार सरोवर उतरून वचा. ते धाळा आलतोडीतून हालो. आज कोणाक मेळत जाल्यार सरोवर उतरोवची गरज ना न्ही. फोनारूच न्ही पळोवंक जाता उलोवंक जाता व्हिडिओ कॉल. पूण हांगा जेजूक मेळच्या खातीर पळोवच्या खातीर ताका आयकोवच्या खातीर लोक हरी हरीन येता म्हणटा. आयका हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. ओड एक लोकां जमो ओड एक लोकां जमो ओड एक लोकां जमो. थोडे न्ही जेजूक सोदून येताले. देखून हांवें तें कथार केलो सगळो जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळो शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडता. ओड एक जमो ओड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. ताच्या फाटल्यान वेतलो नेशिसां फाटल्यान. हांव कित्याक मदें मदें इल्लें ओत्तू दिवन उलयता म्हळ्यार तुमकां समजाचें म्हणून. लोक जेजू फाटल्यान वेतलो. थोडे न्ही व्हड जमो लोकांचो जमो. लोक म्हणटाना दादले स्त्रियो भुरगीं बाळां सगळीं. देखून काल एका भावान म्हाका मॅसेज केली फादर 8 वर्सांच्या भुरग्याक हांवें आपोवन हाडयत गिरेत रे. हाड म्हळें हांवें. जावं तुमकां सांगलां 60 वर्सांच्या वयल्यांक आनी 12 वर्सांच्या सकयल्यांक वय मू सांगलें आमकां कांय ना. जेजू थंय सक्कड सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मदर. सगळां मेळून गावया सोम्याक आमच्या मात्र सगळां मेळून खावया आमी सोम्याच्या त्या जेवणांत. सगळां मेळून खावया आमी सगळां मेळून जेवया आमी. ताका ल्हान आवडां सगळीं हाडलां गे नांग गुत्तना प्रवीण हाडलां गे तूं तेकलोत आयलाय गे म्हणून. व्हड एक लोक जमो येताना जेजूची कंत पळया कलिकंत वास. कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्या तांणी पळयल्ली. जेवंक येवना.
लोक जेजूक मेळूंक येताना खावंक जेवंक पियोंक येवना, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां पळयल्लीं. जेजून केली असर्यां, अजापां, विज्मितां, अद्भुतां पळोवन लोक जेजू फाटल्यान येतालो. न्ही खावंक या जेवंक. देखून तो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजून केल्लें बरेंपण. आतां एक बनी आयली म्हणाली, फादर हांगा येवन देवचें उतार आयकून जेजूक वळखून कितलें बरेंपण आमकां जालां, कितलें बरेंपण म्हाका म्हज्या घोवाक जालां, कितलें बरेंपण आमच्या कुटुंबाक जालां म्हणून आत्तां सांगून गेली. खावन जेवण न्ही, ताणें केली असर्यां पळोवन. देखून हांवें सांगलां, जेजू अजापांचो देव, जेजू दिता म्हाका जी, जेजू अजापांचो देव, जेजू दिता म्हाका. सोडयलें, निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतांच लयलें. सोडयलें, निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतांच. जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापां, विज्मितां, अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां, विज्मितां, अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोण. हांगासर आमी कित्याक धांवून येता? जेजू थंय आमकां मेळिल्ली शांती, समाधान, संतोष, उल्हास, मैपास, दया, मया, काकुळूत, मातणी, सखत, जाणवाय, कृपा, आदार, आशिर्वाद. हांवें जायतो जोडला. तुमकां मेळ्ळा या ना हांव नेना. देखून आमी येता. त्या खातीर येता हांगासर आमी. वडल भावा विक्रमान परत्यान आमकां उडास केलो न्ही. हांगासर आयल्या वेळार मागीर आमकां दुसऱ्या वाचपान आयकूंक मेळटलो, तो एकवट, तो मोग, तो मैपास, ती शांती, ते समाधान, तो संतोष, तो उल्हास, मातणी आसलें. पयल्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटलें. आसलें आमी जेजूच्या माना खातीर, महिमे खातीर गरजेवंतांक हात उखलून दितना आमकां उणें जायना. शेदींक सुणें जायना. जेच्या मोगा खातीर तुवें आनी हांवें केल्लो, आमी केल्लो त्याग, त्या त्यागा वरवीं तुका आनी म्हाका कांयच उणें जायना. देखून जेजून केल्ली अजापां, विज्मितां असर्यां ही मुखार दवरन तुमच्या बावटांत घट जाया. म्हाका संवसारी रितीन कितें मेळ्ळें तें गरजेचें न्ही. काल कितली बरी साक्ष आमच्या दिव्यान दिली, कितली बरी. जायत्यांच्या दोळ्यांनी दुकां देवल्यान. जायती येवन पिडा गूण जाली म्हूण संतोश पावतात. पूण आमच्या दिव्यान सांगलें, म्हजी पिडा गूण जायना जाल्यार व्हडणी, म्हाका हांगा देवाच्या उतरावणी स्वता मिस्तर गुट कळी जावन जिवीत हांवें जोडलें, तें गरजेचें. जिवीत पिडेन जीव काडूंक पळयल्यार जेजून म्हाका दोनी पिडाय गूण केली, मातणी तशें धर्मशास्त्र वाचून वाचून नियाळ करून म्हाका जिवीत जोडून दिलें. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय उदारपणान. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय उदारपणान. तुम्ही खरेंच जेजूच्या मोगान ताजेर भावार्थ बरोवचो फातीन विश्वास दवरून ताका मेळूंक येता जाल्यार जेजू तुमच्यो उरल्यो गरजो तीर्सिता. देखून हांवें कितले बडी बोमा सांगलां, कम टू जीसस नॉट फॉर हेल्थ, वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी. कम टू जीसस टू गेट जीसस अँड यू विल गेट एवरीथिंग. हांगा येताना तुमच्या भलायके खातीर येनाकात, या तुमच्या गरजां खातीर येनाकात, या संवसारान नांव जोडीचे पदवी आपणायचे, या ग्रेस काय म्हाका मेळायचें म्हणून येनाकात. हांगा येया, जेजूक आपणावंक येया. जेजूक आपणायल्यार सगळें तुमकां मेळटा. हांगा तेंच जालें.
कितें वाचलें जेजून केल्ली ताणें केल्ली कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयल्ली पळ्या न्ही पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयली जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो वय वो लोकांचो जोम येताना जेजू फाटल्या पांयान चुकोन काण घेना आपणास अशें येतल्या लोकांक पळोवन जेजू वयर बसता आनी बसून कितें करता जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोक जमो आपणासरशी येतलो तें पळोवन व्हडलो जमो व्हड एक लोकां जमो आपणासरशी येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें वय न्ही आपणासरशी येतलो पळोवन लोक आयला खंयच्या उद्देशान पूण इतलो लोक येताना पास्क परब लागीं आसली आतां फाल्यां पास्क जाल्यार आज आमी अवकाश मेळटना लोक तुजे सांगत आसतना संभ्रम आचारान करीचे की नाका पळया जेजूच्या मतीन पळय ह्या लोकांक सांगाता घेवन देखून आज आमकां जायते फुडें आमचे अवकाश सुकले जावं पडो न्ही डिसेंबराच्या उपरांत आमकां परत अवकाश मेळूंक ना जाल्यार आतां सप्टेंबरांत परत 3 दीस मेळटले सप्टेंबर 9, 10 आनी 11 तारखेर कुटुंबाचें फेस्त म्हणून परत ह्या सुम्याच्या जेवणांत एकवटांत आमी परत जेवंक सुम्याचें जेवण तशेंच कुटुंबाचें जेवण परत अवकाश मेळटलो हे सुम्याच्या नांवान आनी सुम्याचें जेवण देखून जेजू की कंत आसा इतलो लोक येता म्हाका आयकूंक खुशी व्हरता मात्र न्ही म्हाका मेळोंक खुशी व्हरता आनी इतल्या लोकांक मेळाचे जाल्यार कितलो वेळ जायचे तुमी जाणात आनी इतलो वेळ म्हणटाना जेजूच्या मतींत ऑलरेडी येदोळस तें चिंता पायलां कितें तें व्हड एक लोक जमो आपणासरशी येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंयतान मोळा काडचे खंय सरी पळयत पुस्तकांत लोकांनी येवन आमकां खावंक दी आमकां पिवंक दी पोट भरूंक दी म्हणलें आसा कुर्ड्या बाटती मागीर खावंक दी म्हणलें गी दीस दी म्हणलें वय मू कोटकार आयलो जेजूसाची खावंक दी म्हणलें गी नितळकर म्हणालो वय मू तोंटा आयलो तो भीक मागतालो खावंक मागोंक ना न्ही कोणा कडेन पेद्रू कडेन जुवा कडेन जाल्यार ताणें म्हळें जेजूच्या नांवान आमचे कडेन कांय ना खावंक ना दिवंक ना उठ आनी चल म्हणालो वय मू खंय सरी जेजू कडेन कोणेय भूक लागल्या खावंक ना जेवंक ना म्हणून मागिल्लें ना पूण जेजूक पळया इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंयतान मोळा काडचे खावच्याक एक अजाप करून तो आमी कितें खायचे कितें खावंक आशेचे म्हणलें आमकां दाखोवन दिता पळया कितलोय लोक आसूं दी इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे खंयतावन हाडचे फिलिपाक पारखुंचे खातीर ताणें अशें म्हणलें देवाचें उतार सांगता संवसारी मनीस हांवें पोरेक सांगलें न्ही तुमकां जेवणाक आपणे आसलें 200 लोक आपयल्या कडेन 2000 लोक आयलो 200 लोकांचें जेवण 2000 लोकां पावताय रांदिल्ल्या कडेन वचून सांगतना आतां कितें करचें वचून सगळ्या मदें उबें रावन बरी कोंकली काड शिंको काड कोरोना म्हणून चिंतून आयिल्ले सकट धांवतात उरल्यांक आमी उरले रांदिल्ले वाडया म्हणालो आमी तशेंच करता न्ही रांदिल्लें उणें जालां लोक चड जाला कितें करतात तुमी तुमची आयडिया उदक घाललेली कडी चड करतात न्ही पातळ करतात ह्या आमच्या कोंकणी भाशेंत आसा न्ही तुमी जेवण आयल्यात न्ही तुमी भायर बसा आमी जेवन येता म्हणटात न्ही पूण जेजूक पळया न्ही फिलिपाक पारखुंच्या खातीर जेजू विचारता कित्याक विचारता आपूण कितें करतलो आसलो आपूण तुमी कितेंय चिंतात संवसारी रितीन पूण जेजू कितें करता पळया आपूण कितें करतलो आसलो तें पयलींच जानासलो वडोल बाबा विक्रमाने सांगलें न्ही 6 मांड्यांनी उदक भरा ताणें हाती लावंक ना त्या उदकाक काडा आनी वांटा म्हणालो भरतना भरिल्लें उदक काडटना जाल्लो तसलें जादू करचें कोणी आहात गी
सर्गा संसाच्या धन्याक रस नाराक ताणें असो रसला देखून सगळें ताज्या उतरांत आसा ताणें उसारल्यार पुरो जाता देखून आमी म्हणटा कस उतरान सोम्या संसार तुवें रसलो एकास श्वास मनशाक तुवें दिला अगणी तुजी अगणी तुजी कितें पळय आमी म्हणटा म्हळ्यार खबर आसा तुमकां आपूण कितें करूंक शकता वडोल बाबा कित्याक की हांवें ताका सांगूंक ना कसले शिकोवन दिजे म्हणून आनी म्हाका कळोंक ना तो कसले शिकोवन दिता म्हूण पूण कशें पळया न्ही गी ताळ पडटा पळया वडो ताणें सांगलें तें उतार कितलें सत पळया हांगासर सत परगट जाता मनशाक देवाक आसात म्हणलें कितें ना देव सगळें करूंक शकता म्हणल्या त्या उतराक कशें धैर्यान ताणें परगट केलें त्या उतराक आतां कशें हांगासर दाखलो आसा पळया आपूण कितें करतलो आसलो तें पयलेंच जाणा आसलो आज साबार जाणांक जेजू कितें करूंक शकता म्हणलें आमकां आमच्या मतीक वचना डॉक्टर कितें करूंक शकता आनी कितें आस्पत्री कितें करूंक शकता वखदां कितें करूंक शकता म्हणल्यार आमी चिंतावनी गे हें तरी आयकून म्हजो जेजू कितें करूंक शकता सांग पावल म्हणटा न्ही फिलीप घरां पयल्या पत्रां वचपार 4:13 म्हाका बळ दितेलें आसवें हांवें कोणाचे विश्वास दवरला भावार्थ दवरला ताचे सवें कितें करूंक शकता म्हाका बळ दितलें आसवें सर संगती करूंक हांव शकता संगती थोड्यो संगती न्ही सर्व संगती म्हणटा सांग पावल म्हाका बळ दितलें आसवें आनी ताका बळ दिता कोण कोण ताका बळ दिता एफेस घरां पयल्या पत्रां वचो 5:10 तूं आनी आमी कशीं बळवंत जाता एफेस घरां पयलें पत्र वचो 6:10 एफिशियन्स चॅप्टर 6:10 निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावन तुमी बळवंत जायचे कोण सोम्या सवे आसात सोम्याच्या एकवटांत आसात ती बळवंत खरेंच कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात मोगांत आसात ती खरेंच बळवंत मागीर आमकां कळटलें दुसऱ्या वचपान तो एकवट कोणें आपणायला सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संवसाराचो एकच मात सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संवसाराचो एकच मात्र धनी तो आसता केन्नाय तुमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास संवसारी वस्तूंचेर ह्या तुमच्या संवसारी जानवायाचेर दवरनाकात बाब आपूण कितें करतलो म्हणलें तो जाणा आसलो जेजू कितें करूंक शकता म्हणलें तुमी जाणा जाल्यार पुरो तितलेंच काल आनी कोणें म्हाका वय अमेरिकांतून मॅसेज धाडल्या थोड्या दिसां पयलें ताणें मागूंक प्रत्येक तरान म्हाका उलो दिल्लो जायत भाव हांव मागोंत आसा म्हण काल ना ऑक्सिजन लेवल मस्त देवला फादर देखून मागा पूण सोम्याची खुशी जावं म्हणलो हांवें तेंच म्हळें हांवें मागता तूंय माग पूण खुशी साचीच जावं हांवें मागता तूंय माग पूण खुशी ताचीच जावं आनी आपूण कितें करतलो म्हणल्यार आतां बेगी आमकां कळटलें कितें करूंक येता फिलिपान जाप दिली इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनाराचे उंडे पाव आशिना दाळाक 200 देनार म्हळ्यार कितलें आतां 1 देनार म्हळ्यार कुवेटी देनार तुमी जाणात गी देनार म्हळ्यार डिनार म्हणटात 200 देनारांचे उंडे पावनात इतल्या लोकांक म्हणटा फिलीप तो संवसारी लेख घालता न्ही देखून आतां आमी थोड्यांनी ह्या लॉकडावनांत खाली 50 जाणां 40 जाणां म्हणून वेगळी काजार करयला भुरग्यांचे कित्याक 200 देनारां नाकात कितलीं देनारां पुरो 50 देनारांय नाकात देखून तुमचे कोणी आसा जाल्यार कार्य एक मुख दिया न्ही आतां लॉकडावन गेलें गी पूण ह्या जेवणाक आमकां लेख 50 20 आसा ते हांगासर 5,000 लोक त्या काळार आयला खंय
संवसारी मनीस पिलीप ताजे लेग घालता, लोकांक पळयता आनी उण्णे म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावनात म्हूण सांगता. पळय मुखार कितें तो वळताच्या शिसा भितरलो आनेकलो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. 5 उंडे आसात, 2 मासल्यो आसात, तितलेच. शिसांचे सॉरी जेजूचे शिसत कितले जाण आशिल्ले? जेजूक आनी शिसांक पावतात की 2 मासल्यो आनी 5 उंडे. जाल्यार सांगता पळय आंद्रे, हांगा कांयच ना, दुसरें कांयच ना, काली कितले आसा? 5 जवाचे 5 जवाचे उंडे आसात आनी 2 मासल्यो आसात. 2 मासल्यो आसात, तितलेंत आसा. कांयच नातलें जाल्यार जावं पुरो अजाप जाते ना जालें. आसा, इल्लें तरी आसा. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां, आतां तुमकां दाखलो मात दिवचो, कितें तरी आसा. त्याच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत इल्लो तरी भावार्थ आसा तर, जावं दी कश्ट, जावं दी पिडा शिडा, जावं दी दुस्मान, जावं दी सलवणी, इल्लो तरी भावार्थ आसा तर अजाप जाता. इल्लो तरी भावार्थ तुमचेच म्हण सासवा तितलो भावार्थ म्हणा मग. हांगा पळया ह्या सरी येता म्हणून तो शिका. हांवें सांगलां तुमकां आसलें सगळें होगडायल्यार कांय परवा ना, पूण भावार्थ तुमचो होगडाय नाकात. कोणे भावार्थ होगडायला ताणें सगळें सर्वस्व होगडायलां. आनी जर तर सगळें होगडांनी तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक ना जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी कांयच होगडावंक ना. सगळें नवें जातलें, सगळें नवें जातलें. काल दिव्यान सांगलें न्ही, ह्या पिडे खातीर हांव जेजूक अर्गां दिता. म्हाका सोसूंक बोल दिलें मात, कुरपा दिलें मात, ही पिडा आयिल्ल्या वरवीं आज म्हाका जिवीत मेळ्ळें म्हणून. देखून अशें कितें जायना अशें भाव भयणी न्हू. आमकां देवाचें सकत कितें म्हणल्यार आमकां कळना. देखून हेच्या दुसऱ्या वचपाक आमकां आयको मेळटलें मागीर. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उणेंपण, ल्हानविकाय, हें सादेपण, हें बोळेपण आयल्या शिवाय देवाची सकत कितली म्हणलें आमकां समजना. देखून देवा मुखार आमी असक्त जाल्ल्या वेळार मात ताजी सकत तो आमकां दाखयता. ह्या ताज्या मुखार आमी बोलवंत, आमचे कडेन आसा दुडू भांगर आसा, ग्रेस्काय आसा, बोळ आसा, भलायकी आसा, आमकां जानवाय आसा, शिकाप आसा म्हळ्यार कांयच जायना. देखून आतां पळया, ह्या खाली 5 जवाच्या उंड्यांनी आनी 2 मासल्यांनी जेजू कितें करूंक येता? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5000 आसले. कोणेय ना म्हणून जेजून सांगतना खंयच्याच शिसान कित्याक ह्या 2 मासल्यांनी 5 जवाच्या उंड्यान कितें जावंक आसा? कोणेंच सवाल केल्ले ना. ताजें उतर मानून घेतलें, बसया म्हळें तकडांगी बसयलें. आनी देवाचें उतर सांगता, सगळ्यांक बसूंक जागो आसलो खंय. पयलीं आमच्या गांवांत घरांत ल्हान ल्हान जालां आसतालीं. पयली पंक्त, दुसरी पंगत, तिसरी पंगत, सुमार 10-12 पंक्त्यो जातल्यो वय मू. ना गे तुमी जेवणात गे, हांव कितले फावटी माडयेच्या त्या तटकार घालें बसोवन मागीर एक पंगत जाल्ल्या तक्षण आयले उठा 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 हां देपले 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 काडा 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 हां झाडा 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 पुसा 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 हां तुमी बसा बसा. कोण आहे तुम्ही बरं या काळाचे कितें करचे? त्या काळार पळया न्ही गे भाव भयणीनो, तो काळ येजे परत्यान सगळ्यांनी हांगा पळय आमी त्या दीस निमाण्या शुक्रार सगळ्यांनी सकला बसल्या बरी बेनाका घेतला हांगा चकड्यांक सकला बसून साद्यापणान कालत्यापणान बळ्यापणान ल्हानविकायेन ह्या जेवणात भाग घेवंक की आमकां भाग मेळ्ळ्या आमी दादोशीत. म्हाका बसून देवाचें उतर दिवंक मेळ्ळ्यार कांय म्हाका परवाना दिता हांव लिपायाची वळ वेता. म्हळ्यार हांवें कितें सांगचें गे म्हळ्यार भाव भयणीनो, तितून पर्यंत तुवें आनी हांवें सोम्या मुखार बसोंक कालती जायची. सोम्या मुखार खंयची सीट ओके. हांवें सांगलां न्ही तुमकां किर्तन 84 वळदा उंबरार रावंक मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून सांगता दावीद. राय म्हणटाना ताका खंडीत सोम्याच्या उजव्याक ह्या दाव्याक आतांच्या वेळार मंत्रीक बसयल्या बरी बसयता. पूण तो कितें म्हणटा,
कीर्तन 84:10 नष्ट्यांच्या तांबात बसच्या बदला ती ओळ वाच. Psalm 84:10 तुझ्या अंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नष्ट्यांच्या तांबांनी रावच्या प्रास तांबांत रावच्या प्रास. म्हज्या देवाच्या घरांत उमराकडे उबो रावचे चड बरें. देखील सोम्या मुखार हांगासर तुमकां हांगा येदो मुसा आमकां हांगा लोक भरोन आसल्यार हे कितल्या जाणांनी काल तेंपणान ते बसल्यात सकला बसल्यात नाजाल्यार देगेक उबे रावल्यात ह्या पाटी उबे रावल्यात हेरांक बसूंक दिला. ह्या जाग्यार उरल्या जाग्यार कोणी सोडून दिवंक आयकना. देखून कितें म्हणटा दावीद राय नष्ट्याच्या तांबांनी नष्ट्याच्या तांबांत रावच्या प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत उमराकडे उबो रावचे चड बरें. देखून जेजू मुखार जेजू सामकार जेजूच्या पांया तळा सकला बसूंक पडल्यार आमकां कांय परवा ना. मरी बरी मरी खंय बसून आसली ताच्या पांया तळा बसून आसली ताका आयकताली. तेन्ना हांगा कितें आयकलें आमी तितल्या लोकांक बसोंक जेजून उंडेक न्ही ताचे पयलें तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर कोणाक एकच पटी बसूंक धरणीर तण जायते आसले. जावं पळय एक उल्लेख केला हांगा हें पळय बरोवची घर जागी या तूं देवाच्या उतरांत हें पळय सरसून बरसून. पूण हांगा एक अर्थ आसा भाव भयणी. देवानच जेवण तयार केला मात्र न्ही कार्पेटी ताणेंच तयार केला. शामियान हाडीचे म्हणली कोदलां हाडीचे म्हणली साऊंड सिस्टम हाडीचे म्हणली कांय गरज ना. आमची कंत दिसता न्ही संवसारी मनशांची कंत खंयचें कार्य म्हणटना अबो कोणासांचें केटरिंग खंयचें शामियाना खंयचें कोदलां खंयचीं आनी हें खंयचें तें वय की न्ही. संवसारी राटावळींत आमी आसतना इंत तुका आनी म्हाका आमकां दोस्ता. पूण सोम्याच्या पांया तळा आसतना पळय न्ही हांगाची सिस्टम ते विंगड आसा गी सगळ्यांकी तेंच बरलें म्हणटाना मागीर लागून जाल्यार आयिल्ल्यांक मालगाडी जावं ती कोणी जावन उबे रावत न्ही गी. पूण मालगाड्यांची इल्ली आमकां बिरमोची सड मोगी सड तशेंच ल्हान भुरग्यांक आमकां सड मोग मात न्ही ती आसता देखून तांकां आमी इल्लो जागो करून दिता ह्या अवकाश करून दिता ह्या तांकां हांगान वेदीचेर बसयता. इतून पर्यंत देवाचे उतर आयकून हांवें आनी तुवें आमी देवा मुखार कालतीन जायचे सादीन जायचे. सादी बळी कितली बागी मॅथ्यू चॅप्टर 5:5 सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. पृथ्वी जातली तांचे दायज. हांगा खंय बसल्यात तणाचेर बसल्यात सरस्वतीच्या पांयाच्या मोनयेर बसल्यात. Isaiah 66:1 इसायाच्या बुकांत 10:8 आनी 6 वळी एक सांगता धरणीर बसचे म्हळ्यार सोम्याच्या मोनयेचेर बसचे म्हणून आयका. Isaiah 66:1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हणजे सिंहासन पृथ्वी म्हणजे पांयासन. पळया न्ही देखून आमकां सकला बसूंक मेळिल्ल्या वेळार कोणीय ल्हान म्हूण चिंतूंक नजो. सकला बसयल्या वेळार पांय सोडून बसयत वय मुखार कोणी नातल्यार वय की न्ही फ्री कन बसयत वय की न्ही. खोदला बसल्यार तशें बसूंक जाता शिस्तीन बसोवचें बाबा आपूण VIP म्हूण दाखयचें न्ही. सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातलें तांचें दायज. वो लोक जेजूक मेळूंक आयलो लोक हें सादेपण हें बळेपण हें कालतेपण ही ल्हानवी काय घेवन येता. देखून हांगा येता न्हय तेंच घेवन या भाव भयणीनो. थोड्यांक जावं पुरो हांव व्हड म्हूण चिंतना ग्रेस म्हूण चिंतना ह्या म्हणून हांव कोणाकी चिंतना लेखिना. देखून थोड्यांक इल्लें हें मट्ट आशिल्ल्यांक हांव फिट्ट न्ही. पण म्हाका सकड एकच तुमचें मट्ट तुमच्या घरांनी गी. पण हांगासर तेच्या पांया तळा सकड एकच सकट बसले आनी जेजून कितें म्हळें आतां जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो सगळ्यांक वांटले.
पण ताज्या पयलें देवाक ताणें अर्गां दिली. साबार पोटी आसलें कितें आसा ताका आमी अर्गां दिवच्या बदला आमी पुरपुरता. इतलें सुगी मागयलें कितलें दिलें कितलें न्ही. मागयलें देवा कडेन दिलें कोणें एजंटान जाल्यार ताजें कमिशन दवरून तुका दिलें इतलें म्हण तें सैतान येता न्ही. पुरपुरता न्ही आमी. आसल्याक कितें तुका देवान दिलां ताका देवाक अर्गां दी बाबा भयणी. तुजी आतां दिल्ली भलायकी आसा त्या भलायकी खातीर अर्गां दी. हांवें परच्या परक हाज्या पयलीं तुमकां सांगला उल्लेख केला. एकलो आपल्या मारुती कारार येता न्हू तुवें बेंज मर्सिडस कार पळोवन अयो म्हाकाय मेळिल्लें जाल्यार म्हजे कडेन बेंज आसलें जाल्यार म्हण ती चिंता. जाल्यार काणी येवंक जायना. मुखार येताना हाज्या मारुतीचेर येताना आनी एकलो थंय मोटर बायकाचेर येता. अयो ह्या मोटर बायकाचेर ह्या वताक भिजून वचाचें गी ह्या पावसा भिजून वचाचें वता सुकोवन वचाचें गी म्हजे कडेन ही सुजुकी आसलें जाल्यार कितलें बरें आसलें. जाल्यार काणी येवन तांक ना येता. मुखार येताना बायक असो येताना एकलो सायकलिस्ट सायकल गुड्डोवन येता. अयो गुड्डोवन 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 म्हाका पुरो जाला म्हजे कडेन हे बायक आसलें जाल्यार हांव पुर्रकन टुर्रकन येतो न्ही म्हणटा. जाल्यार काणी येवं शकत ना. येताना मुखार हो सायकलार येताना आनी एकलो तो तोंटो देड पांयाचो पांय मोडुल्लो तो येता ताज्या हाजेर ते काल म्हणटात बंडीचेर. आतां म्हणटा अयो म्हजे पांय बरे आसले जाल्यार हांव सायकल कान घेतो आसलो ही गुड्डोवन येता आसलो न्ही गी. पळया न्ही पळया कितें कितें आशेता आमी संवसारा पळोवन. हांगा देवाच्या उतर सांगता आसल्याक देवाक अर्गां दी. देखून तो कालच्या शिकवणे सांगला न्ही पेल्याच्या वस्तूंची आशा करना घराची आशा करना गडवाची आशा करनाका चेडवाची आशा करनाका आनी बायलेची आशा करनाका आनी कैलेची आशा करनाका. आज मनीस आसल्ल्यांत तृप्ती जोडूंक चुकला. देखून तो संवसाराक पळोवन आज म्हाकाय जाय हांवें आपणाय जाय म्हणून स्वार्थी जाला. पण हांगा तशें न्ही. आसल्या त्या 2 माशल्यां खातीर आसल्या त्या 5 कितें उंड्या खातीर जेजू पयलें कितें करता देवाक अर्गां दिली. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता. अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. केदिंकच अर्गां दिवंक सुका नाकात. खंयच्याय की खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक ताणें दिलां. सांगला न्ही माथेवाच्या वांजेलांत 16:25 कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें लेखा वर्त हुस्को नाका बदलाक. मॅथ्यू 6:25 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा वर्त हुस्को तुमकां नाका. देखून ताणें सांगलें हांगा येताना तल हुस्को दवरने नाकात. खानासो जेवणासो न्हेसनासो कितें आपणाय जाय म्हणलें हुस्को नाका. हें पळय स्वच्छ अनुभव वाटता म्हणटा देवाच्या. हांगा येताना सोम्या सांगता रावंक मेळ्ळें ताका आयकूंक मेळ्ळें ताका पळोवंक मेळ्ळें मात्र ताच्या जेवणांत भाग घेवंक मेळ्ळें सगळो दिसभर दादोश. आनी देवाचें उतर म्हणटा सगळें जेवण दादोशी जालें की सगळ्यांक वाडलें आनी कितें जालें तांचें पोटभर जेवण जातच जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो. पोट भरून जेवले खंय दाक्षिणान इल्लें आतां थोड्यांच आसा म्हणून पोट भरून जेवणी. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो उरलेले कुडके पुरलां खंय. हांवें हांगासर हांगा कार्य जाताना तुमकां तें तुमच्या मतीक येना पण हांगासर हांवें ऑर्डर दिताना हांवें कितलें जागृत आसय कितलें खंयचे मागीर सांगचे सोमी हातून सुपाव म्हणचे. पूण हांगा येदोळ पर्यंत इतलें कार्य जालां केन्नाय उणें पडोंक ना बदलाक उरलां आनी आमी वांटून दिलां. केन्नाच आतां लोक 800 येयलो आमी ऑर्डर दिलें 400क कशें करचें. त्या दाळ मालगड्यांची सांगणी येता एकल्याचें 10 जाण जेवयेत 10 जाणांचें एकल्याक जेवंक जायना म्हणून ते हांगा सांगलें आसता थोड्या भोवशा समजता जाल्यार ती वाडटल्याक ते हांगा पळयता ते सांगलें आयकता ते.
हांगा म्हणटा सगळी खाऊन जेवण पोट भरून जेवण ददोशी जाले आनी उरलें खंय आनी उरलें कितलें आसलें इल्लेशें न्ही उरलेले कुडके खाऊन जातच 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दाळी भरली. 12 दाळी पळय न्ही आजो गुर्त हांवें तुमकां जायते पटी उगडाप केला. हें सोम्याचें जेवण संवसारी जेवण न्ही. सोम्याच्या जेवणांत हांवें सांगलां 5 उंडे आनी 2 माश्टल्यो कितें म्हणलें हांवें तुमकां तुमच्या गमना काडलां उडासा सागी. सगळो धर्मशास्त्र जुदेवाचो तोरा म्हळ्यार सुरविले 5 पुस्तक उत्पत्ती ग्रंथ निर्गमन ग्रंथ लेवी शास्त्र गणन शास्त्र आनी द्वितीय नियमांत सगळें धर्मशास्त्र आठापून आसा. उरलें आसा खंय तावन जोशुआ तावन ते उरलो पुरा चरित्र हांगा पाळूंक या ते पाळी नासलेल्या वरी जाल्लें सगळें कितें जाता म्हणलें दाखोवन दिलां. आनी 2 माश्टल्यो कितें पोरनो सोल्लो आनी नवो सोल्लो आनी 5 जवाच्यो बकऱ्यो कितें हे 5 जिवीत दिवचे धर्मशास्त्राचें पुस्तक. आनी 12 दाळी तांणी भरलीं. 12 दाळी भरून कोणाच्या माथ्यार दिली कोणाच्या माथ्यार दिली 12 आपोस्तलांच्या माथ्यार दिली. कित्याक घरा व्हरून खावंक न्ही हेरांक वाडूंक या वांटूंक. आनी हें जेवण जावन आसा देवाचें उतार बाब. देखून सांगलें सोम्या बुकेन आमी आयले तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. देखून हर एका दिसा नवें नवें खाण आमकां. देखून तूं वन इन क्रायस्ट ग्रुपान कितलीं जाणां आसात तुमी न्ही हर एका दिसा आमी धाडटा वय मू. आनी ह्या 3 म्हयन्यांत लॉकडावन आसल्यार वडोल जायत्यांनी अर्गां दिलीं आमकां घरा बसुल्ल्या कडेच कोण येतले झोमॅटोचे येतले आनी कोण येतले स्विगीचे येवन आमकां दितले वैगी कोण येतले वन इन क्रायस्टांत आसल्या सगळ्यांक पळया न्ही घरा घरांनी येवन ते पावतले. सोम्याचें जेवण म्हणजे देवाचें उतार. सोम्या तुजें उतार जिवी दिता जिवेता वाट मोजी उजवाडयता धैर्य देता बळ देता सदां बाळता जिवीत मोजें सुफोळ करता. सोम्याचें उतार जावन आसा हें खरें खाण खरें जेवण. देखून हांवें सांगलें हें जेवण कोण जेवता तो भुकेना ताका तान लागना बदलाक हें जेवण दवरलो दोशी जाता. खंयचें एक कंतार आसा न्ही म्हजें बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबोय तान मोजी बाग तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या. देखून ह्या जेवणाक आमी आशे जय लाले जय अत्रेगन दावोने जय. आनी 12 दाळी भरलेल्या उपरांत कितें जाता जेजून केल्लें हें असरें पळोवन लोक म्हणालो संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वस्तू जायजे. असर्यें अजापें विजमेथें मनीस करून सकाळना भाव म्हण मनीस देखून तांच्या मनशांच्या हातांत पडा नाकात म्हणल्यार अर्थ वो मनीस तुमच्या गरजांत खंडीत पावना पावंक सकना कित्याक हर एकल्या तांच्यो गरजो आसात. काल हांगा भयणीन जॅनेटान एक बरी साक्ष दिली कशें आमच्या दिव्याक जेजून बरें गूण केलें तशेंच जॅनेटाच्या पुता निलोकी ताकाय 12 किमो जाल्ल्या उपरांत तोय बरो गूण जावन आतां नॉर्मल रिपोर्ट आयिल्ल्या उपरांत काल पयलें निलोवन मागीर ताच्या आवयन जॅनेटान हांगा जेजूकार गांदिली. आनी सुमार वेळ उलयतना आमी कोणाय लागीं आमच्या खातीर मागोवंक सांगूंक ना. आमीच सांगा देवाचें उतर आयकून जेजूचेर भावार्थ भरोसो फातीर विश्वास दवरून आमी जेजू कडेन मात्र मागलें म्हणून.
हे जायते फुडें हांवें तुमकां सांगलां आमी सगळ्यांक सांगता मागा म्हजे पासत म्हणून पण आमी मागना जेजू कडेन देखून हे अजाप पळयल्या उपरांत लोकांक कळ्ळें वो कितेंय करूंक शकता हे कुछ भी कर सकता है कोण कितेंय करूंक शकता कोण कितेंय करूंक शकता ना जाल्यार असं करूंक शकता नांगी तर कित्याक तुजो म्हजो आमचो भावार्थ ताजेर ना आनी भावानी लोक काल ताणें साक्ष दिल्या ती साक्ष तुमकां आयको मेळटली एक दीस बिग जेचेर ह्या उपरांत युट्यूबाचेर तो पयलीं संवसारी जावन आसलो संवसारी मनीस जावन आसलो देवाचे ताका पतीनातले बरें आनी वायट सगळें आसा तेंच बरें गे आनी वायट कितें तेंगे बरें आसल्यार बरें करचें बरें वायट करिनासतना रावचें बरें तितलें चिंतून आसलो पूण आतां ह्या पिढे वरवीं ताका जेजूची खरी वळख जावन तो आज जेजूच्या मोगान भरला कित्याक जेजू सगळें करूंक हांवें सांगलां तुमकां एवरीथींग इज पॉसिबल फॉर जीसस लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 आनी वळू 30 आनी 7 Luke chapter 1 and verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना देवाक आनी जेजू देव की न्ही फाटल्या दिसांनी हांव तें ध्यानार आसतना म्हाका एक वगडाप कोण जेजूची वळख जावना तांकां देवाची बापाची खंडीत वळख जायना कोणाक जेजूची वळख जावंक ना खंडीत जावन ताका या तिका तांकां बापाची वळखी जायना देखून बाप बाप म्हणून जेजू कोणी वळखानातल्यार देखून हांवें सांगलां ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा देखून तुमच्या हर एका गरजांत जेजूचेर तुमचो विश्वास दवरा पत्नीनी दवरा भावार्थ दवरा न्ही मनशांचेर न्ही दाक्तरांचेर न्ही वखदांचेर न्ही जाग्यांचेर न्ही सेवकांचेर हो सेवक पावरफुल तो सेवक पावरफुल कोणी सेवक ह्या संवसारांत पावरफुल ना कोण पावरफुल जेजू एकलो मात्र पावरफुल आमी काले ताळे मात्र हांव उक्त्यान सांगता हांव सकत न्ही हांव जानवाय न्ही हांव काली ताळो मात्र संदेश तो जुआन बाबतींत सांगलेल्या बरी जुआनच्या वांजेलांत अवस्वारी 1:23 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 23 हांव आरण्यांत बोब मारतलो असो थाळो मात्र म्हणालो तो ऐका जुआन तांकां इसाया प्रवादाच्या उतरांनी जाप दिली सोम्यांची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतले असो थाळो हांव देखून आज बांबीन थोड्यांक खंयचेंय खाण जाता कितें म्हणल्यार पोट भरल्या जाता आज उक्त्यान हांव सांगता थोडीं ह्या सोम्याच्या जेवणांत आनी खावन खावन जेजूच्या एकवटांत येवच्या बदला जेजूच्या मोगांत जिवच्या बदला जेजूच्या उजवाडांत चलच्या बदलाक आनी भावार्थांत बरोवच्या पातयेन घट जावन ह्या देवाच्या उतरांचेर तांचें जिवीत बांदून हाडच्या बदलाक सेवाका फाटल्यान वचून खंयचेंय जेवण जाता तांकां आज हांगा जेवया फाल्यां थंय जेवया थोडे आसा आपल्या भिकाऱ्यांक कोणी कालें दिल्लें जाता पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर भाव भयणीनो हें जेवण मेळटाना सोम्याचें जेवण मेळटाना ह्या जेवणांत तुमी कितें म्हणटात तृप्ती जोडल्या तर ह्या जेवणाक अशें स्वर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला सकड तयार जाला सासणाच्या जेवणाक सर्वांक पयला व्हड जेवण केला स्वर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला सकड तयार जाला सासणाच्या जेवणाक सर्वांक पयला व्हड जेवण ह्या जेवणांत ह्या जेवणांत म्हळ्यार केवल फादर जेरीन भटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत म्हणची दिनाका ह्या जेवणांत म्हळ्यार सोम्याचें उतार आयकोन खावन दादोश जावन जिवीत आमी जोडीसय जुआन सुवांजेला वचवर 60 आनी 3 जॉन 6:63 कुडीचें खाण न्ही आत्म्याचें खाण ऐका जीव दिवचो प्रेरक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकारना मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशांत फ्लॅश इज युजलेस म्हण घाला मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड दाटी मोठी लांब या मुटवी गोरी या काळी सावळी या खंयची खंयच्याकच उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची आत्मीक खाण म्हळ्यार देवाचें उतार तुमकां आत्मीक जिवीत दिता आनी आज हेंच खाण
दिवंक देवान नेमी येतलेलो विंचलेलो कितें वाचलें 14वी वळ जेजून केल्लें हें आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायजी आनी तूं दुबावना आंतू दुबावना सोम्याच्या जेवणान भागीदार जाल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकोन सता मिस्टर गोट तुका म्हाका आमकां उगड्या जाल्ल्या उपरांत जेजूस सोमी म्हणून जेजूस तुजी बूक थांबयता म्हणून तुजी तान भागयता म्हणून जाणां जावन स्विकार करच्यांत कसलोच दुबाव ना कोणाक दुबाव आसा जाल्यार डावट अँड यू आर आउट बिलीव अँड यू लिव्ह देखून आज म्हाका तितलो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर देखून वी लिव्ह आनी 15वी वळ आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार पूण हे अजापां केल्यार थोडो लोक चिंता वो अजापां करता जेडे पावर आसा जेडे काल म्हणटा इकमत आसा तें सगळें आसा जाणूं आसा म्हणून संवसारी रितीन लोक बोळान व्हरून म्हाका आनी राय करूंक संवसारी राय करूंक चिंता म्हण पळोवन जेजू कितें करता तो लोक येवचार आसा म्हण जेजू कळलेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो पळ्यांनी लोक जेजूक संवसारा खातीर तयार करूंक पळयता संवसार जो राय जा उरल्या रायांक तूं नासकन उडे म्हणना म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हजें राज ह्या संवसाराचें वयर जाल्लें तर म्हज्या पक्षेन म्हजो बाप देखून तुमच्या संवसारी जिविताक जेजूक आपणाय नाकात तुमच्या संवसारी जिविताक संवसार पदवी जोडूंक कालें वय आनी कोणाक अनबावार्थ्यांक त्या खातीर जेजूचेर तूं बावार्थ दवर तुका पदवी मेळटा जेजूचेर बावार्थ दवर तुजें बिझनेस बरें जाता जेजूचेर बावार्थ दवर तुका हें जाता ना हें प्रसंग वचनाकात तितले चीप जायनाका जेजूचेर बावार्थ दवर सर्गींच्या राजांत तुवें ताच्या जेवणांत सदां काळ भागीदार जावचे खातीर मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें दुसऱ्या वाचपांत पूण असलेंच एक जेजून केल्लें हें असर हें 5000 लोकां वांटल्यार असलें असर हें जातात देवाक सत मानून देवाच्या सेवकाच्या हातांत तुवें कितेंय घालाय तर देवाक सत मानून कसलो आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमचें देंवता आयका आयच्या पयल्या वाचपांत रायांचें दुसरें पुस्तक आनी आवास्वर 4 वळ 42 तावन 4 पर्यंत 2 Kings chapter 4 verse 42 to 46 एक फावटी बाल शलिशातावन कोण एकलो मनीस आयलो कोण एकलो एलिशाच्या काळार बाल शलिशातावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळांचो उंडो जवाच्यो 20 बकऱ्यो कोण एकलो येता देवाच्या मनशाक कितें करता प्रथम फळांचो उंडो प्रथम फळांचो उंडो दिता जवाच्यो 20 बकऱ्यो आनी जवाच्यो 20 बकऱ्यो दिता आनी गोवांच्यो 9 कणश्यो आनी गोवाच्यो 9 कणश्यो दिवंक हाडल्यो एलिशान आपल्या सेवकांक आज्ञा आनी दिली एलिशान कितें केलें घेतल्यो सेवकाक पयलें आज्ञा दिली आनी म्हळें हें लोकांक खावंक दी लोकांक दी भाव भयणीन हें गरजेचें सोम्याच्या सेवकान कोणें कितें सोम्याच्या मना कितें मागीर काटलें तें घेजय आनी दिसय लोकांक दी ताच्या सेवकान जाप दिली 100 मनशाक हांव हें कशें वांटून दिवं पळया तो मनीस सेवाक संवसारी रितीन दिता हांगा देवान दिलें कितें इल्लेशें आसा आमी उदारपणान दिताना वडोले उल्लेख केलो न्ही त्या विधविसो तिजे कडेन आसलें सगळें तिणें दिलें पूण जेजूक तें व्हडलें कित्याक उरल्यान घालें कितलें आसलें तें ल्हान दिसलें पूण हिणें आसलें सगळें दिलें ताका सगळें सर्वस्व तिणें दिलें देखून तो आमी म्हणटा न्ही आज भेटयता जेजू आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुका आज भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्व म्हजें तुजें कितें म्हणलें आसा सगळें सर्वस्व ताका भेटय हांगा एलिशाने तें सांगलें सेवाकाक आपोवन पूण सेवाक म्हणटा इतलेंशें आसा बिकेशें हाडलां इतलेंशें कोणाक म्हूण जायत पूण एलिशा म्हणालो पूण एलिशान ताका म्हणलें तूं तें लोकांक खावंक दी तूं दी सांगल्या बरी कर कित्याक
अशें सांगता सर्वेस्पर ती खाताली आनी सडीत उरतले. देवाच्या मनशाक देवान पळ्या सांगला न्ही म्हज्या नांवान तूं कितें घेताय आनी म्हज्या नांवान तूं कितें दिताय तें उणें जावचें ना. साबार पटी आमी संवसारी रितीन चिंता दिल्यार म्हाका कितें उरलें दिल्यार म्हाका कितें उरलें न्ही. हांगा सरस्परानच म्हाका सांगला म्हणटा एलिशा कितें सांगला ती खाताली आनी सडीत उरतले. असल्या सगळ्या लोकांक दिल्ल्या उपरांत ती खावन दादोशी जावन आनीक उरतले. आनी ताणें लोकांक वाडलें तांणी केलें आनी सर्वेस्परान सांगलेल्या प्रमाणे सडीत उरलें. पळया देवाची सकत देवान विसलेल्या ताच्या सेवकां मुखांतरी देव दाखयता. एलिशा कांय जेजू न्ही आनी अजाप केलें एलिशान न्ही सरस्परान सांगला म्हळें वास्ती वळ सरस्परान सांगला. पूण एलिशान ताका म्हळें तूं तें लोकांक खावंक दी कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पर सांगता ती खाताली आनी सडीत उरतले. हांव सांगता कांय जायना. जेजू सांगता देखून तुमी सत मानता देखून जाता भिये नाकात. जेजू सांगना हांव सांगता देखून तुमी सत माना काय जायना. पुस्कू ते दळावो कसलो प्रवादी पटकेरो प्रवादी देखून भाव भयणी सरस्पराचे उतार मानून घेवन सत मानून भावार्थान तुमी कितें करतात खंडीत सरस्पर तुमकां लजे घालचो ना. आमी वचला न्ही रोमाघरां बदल्या पत्रां वचपा 10 आनी वळ 11 रोमाघरां बदल्या पत्रां वचपा 10 वळ पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना म्हणटा. देखून तुका खरो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर उप जाला जाल्यार तूं लजेक पडचो ना. पूण आमकां इल्लो दुबाव वैगी न्हयगी देखून आमची कामां बेगीन जायनात. आमी ह्या दिसांनी आतां ऑलिंपिक्स सुरू जाला न्ही ह्या दिसांनी सुरू जाला हम होंगे कामयाब एक दिन. ऐकूना तुमी मागीर काय म्हणटात मन में है विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे कामयाब एक दिन. गडका एकाले पुढे आणण्यात आम्ही चिंतात गी तू आणि हांव आमी सफळ जातो हांगा मात्र हम होंगे कामयाब केन्ना. ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपांत एफेसकारां बयल्या पत्रांत अवस्वर 4 वळ 1 6 आमी केदाळा सफळ जाता जेन्ना बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आमी आसा देवाचे उतार स्विकार करून 7 जाणां जाता आनी ह्या एकवटांत सदांच आमी रावता विश्वासपणान त्या दाळा आमी आमच्या हर एका कामांत सफळ जाता. ऐका त्या पासून सोम्या खातीर बंदिवाना जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता. देखून सोम्या खातीर ल्हानवी काय पळया सांग पावल म्हणटा तो सोम्या सेवाक वय पूण सोम्या खातीर आपण बंदिवान जाला खंय. सोम्या सो गुलाम जाला सोम्या सो साकोर जाला. देखून त्या कंतरांत आमी म्हणटा उलय उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो हा उलय उलय सोम्यात आयकता साकोर तुजो. बंदिवान जावचे म्हळ्यार अर्थ तो सोम्या सो सेवाक सोम्या सो साकोर. कशें एलिशा जावन आसलो सरस्पर सो सेवाक सरस्पर विसलोलो प्रवादी. देखून जेन्ना तूं आनी हांव कोणीय विसलेले जावं दी आमी हे सत मानून घेता. आमी कितें म्हणटात हांगा सांपावल म्हणटा सोम्या खातीर आपूण हांव बंदिवान जावन आसलेलो एक गुलाम एक बंदिवान. सोम्या खातीर हांव बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता. आमी जायचे सोम्या खातीर हांगा आसले आमी हर एकल्यानी जायचे सोम्या खातीर बंदिवान ना सोम्याचे सेवाक ह्या सोम्याचे गुलाम सोम्याचे साकोर. उणें पण बघा नाकात बाबा तुमकां उणें पण बघून हांव सोम्या सो साकोर म्हणून समवेलान म्हणूंक नांगी उलय सरस्परा आयकता तुजो साकोर. समवेलांनी म्हळें उलय सरस्परा आयकता तुजो.
देखून सोम्या खातीर साकोर जावंक, सोम्या खातीर सेवा जावंक केन्नाय आमी भिवचें न्ही. आमी ल्हान जाल्या म्हणून चिंचें न्ही. देखून दाविदान सांगलें न्ही सोम्याच्या मंदिरांत उंबरा कडेन एक द्वारपालक जावन रावंक की. ह्या कोविडांच्या हातूंत तुमी पळयलें आयकलें ते पळय तपासणी करूंक रावतात. तपासणी करूंक हांगा केली की तुमची तपासणी टेंपरेचर पळयले ते कोण न्ही जाय की डॉक्टर की MD की MSL की कोणाक की सिक्युरिटी गार्डाक रावयला कोणाची तपासणी करतात. चीफ मिनिस्टराची करतात की ना, प्रायम मिनिस्टराची करतात की ना. आता घालतो कोण व्हरतो कोण हांगा. ल्हानशेक दाखलो आमी कितले VIP म्हळ्यार आनी आमकां हाजी तपासणी जाल्या अशें आमकां भितर वचूंक दिना. जेजू मुखार तुवें आनी हांवें आमी केन्नाच ल्हान जावंक भियोवचें न्ही या लजेवचें न्ही. देखून सांपावलो हांव शिकया सोम्या खातीर हांव बंदिवान. देखून हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता परतता विनंती करता. कितें म्हणून तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोण्याक फोव जाल्ली जावं. संवसाराक पळोवन तुमी जिये नाकात म्हणटा सांपावलो. संवसारान जियेतेल्यांक पळोवन तुमी जिये नाकात भाव भयणीनो. तो इंजिनियर जाला, तो डॉक्टर जाला, तो वो जाला मिनिस्टर जाला ते पळय नाकात. तुजी आनी म्हजी आमची हांगा आसल्याची जिणी आमी सरस्वतीच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ले देखून कशी जायची सदांच लानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. पळयांनी सदांच एका दिसा खातीर न्ही, एका दिसा खातीर सादी बळी न्ही, सदांच सादी बळी. सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातले तांचे मात्र सोम्या सशी येवंक मेळटलें तांकां भाग. आनी पृथ्वीच्या तनाचेर बसूंक तांकां मेळटलें भाग. सोम्याचें जेवण तांकां ददोशी खावंक मेळटलें भाग. मात न्ही ददोशी खावन खावन सोम्या सांगता बसून जेवण जेवंक मेळटलें भाग. सतत हांव तुमकां सांगता फाटल्या 26 वर्सां सोम्याच्या एकवटांत आसूंक मोगान जें उजवाडान चलोंक न्ही सोम्या खातीर वावर करूंक हें भाग बाबयन. भाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. भाग मोजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या. देखून हांगा येवन सोम्याच्या पांया तळा बसून सगळो दिसभर शुक्रार ह्या शेनवारा हांव पळयता थोड्यांक काळी सगळ्यो दीस आसली आज सगळ्यो दीस आसात. एक भाग कोणाक तें पावस जालां तें भाग भाव भयणीनो. देखून हांवें हाजे पयलें सांगलां न्ही म्हाका शुक्रार शेनवार वावर करचे दीस न्ही म्हाका शुक्रार शेनवार सोम्या सांगता विशेव करचे दीस. उरले दिसा हांव वावर करनासा. उरल्या दिसांनी आतां फाल्यां सगळ्यो दीस मागीर पुरवां ब्रेस्त समसर वावर करनीत आसा. पूण शुक्रार आनी शेनवारा सोम्या सवें खाटसो एक दीस हेर दिसा प्रासवर तो दीस सोम्या लागीं रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बोंद्राक हांव पावता. शांतेच्या बोंद्रा. हे 2 दीस तुमकां हांगा विशेव न्ही गे पुरो आसा न्ही गे घाम येता गे या खरेंच येता गे या रांदून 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 पाट बागोवन दूख येयल्या गे या जाण्ण पुसून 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 या आयताना घासून घासून गांठी दुखतात गे. अहो हांवें सांगल्यार मात वयन वयन गे आहा सांगा नाटल्यार. देखून सोम्याच्या पांया तळ विशय म्हळ्यार असो आमकां कांय करूंक ना. थंय बसून दोळे ते दवरून
कहाणी उक्ते दवरन ऐकोंक मात्र पळ्या न्ही भविष्य रेस्ट सम्याच्या पांया तळा तुका आनी म्हाका आमकां मेळलो विषय आनी कोणाक वो कोण पळय लानवी काय बसता तांकां पयलें पयलें मिसा वावर करतना हळ्ळेंत आमी येताना तांकां वचना येत्त वेळार येत्त टायमार ना आयले बसले आतां सांगता आमी बसल्या थोडे सगळी राती बसोवन आयलो लोक खंय मट्टासो लोक न्ही सादो लोक तूं येता बसता तूंय सादो जाल्यार तांचे समज सगळी रात बसयत पूण आतांच्या काळार आमी पुराय वॉच पळयची वेळार स्टार्ट करची वेळार रावयचे ना जाल्यार हांगा इल्ले हालतात हात इल्ले वयर पळय येतात इल्ले कोंकली जागयतात न्ही पण हांवें सांगचें सोम्याच्या सांगाता बसयल्या वेळार आमकां हें सगळें ना देखून सांव पावल म्हणटा सादीं बळीं जाया लान्विकाय आपणाया एकामेकाचे चढवणे तुम्ही मोगान सुदारसून वरा पण हांगा बसयल्या वेळार दुरसोंक कारण आसा की ताका हाका पळोवन खोडी काडूंक अवकाश आसा आमकां 7 दीस अशें बसूंक मेळ्ळें जाल्यार आमच्या तोंडातून एकूच एक कोडी जावन दी हें ह्या मनांत एक कितें वायट जावन दी सात आसा हांगा तुमी सकाळीं 8 तावन सांजेर 4 वरां बसल्या वेळार संवसाच्या राटावळी कितें चिंतना कोणाचें दुरसोने कोणाचें मोसोर राग येताय तुमच्या मतीक म्हाका ह्या 2 दिसांनी येना हेरां दिसांनी येना 2 दीस मात्र हेरां दिसांनी येना कित्याक आमी ताज्या मिसावांत ताज्या वावरांत ताज्या जेवणांत आमी भागीदार जावन आसतना आनी काल हांगा आसतना मात्र न्ही खंयच्याय घडये ती लान्विकाय तें सादेपण तें बळेपण तुमी जेवन आसा जाल्यार त्या दळ मात्र साथ दी भाव भयणीनो एकामेकाचें कितेंय दुरसंकारान आसल्यार मोगान सुदारसून वरा मोगान सुदारसून पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत एकामेका थंय समाधानान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा वडोले सांगलें बाबा विक्रमा खरो एकवट तुका आनी म्हाका आमकां जून दिता पवित्र आत्मो दुश्ट आत्मो दुस्पटयता देखून दुश्ट आत्मो दुस्पटयता म्हणजे एक ल्हानसो गो धाकलो दिता देखून कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात दुश्ट आत्मो तुमकां ह्या एकवटांत आसलेल्यांक भायर व्हरता सेवाकांचेर आनी कोणाचेर तुमकां कितें पातयेनी दवरून भायर व्हरता आनी दुस्पटयता देखून जागृत रावा सोम्याच्या एकवटांत आसात म्हूण तुमी वय जाल्यार आनी तो दुश्ट आत्मो भायर व्हरता मात्र न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसलो तूं भायर आयला म्हूण दाखोवच्या खातीर तुका गेल्ल्या कडेन थंय वेल्ल्या कडेन तुका बुडयल्ल्या कडेन या तुका थंय तांच्या सांगाता मेळ्ळ्या कडेन तुजो फोटो काडटात व्हिडियो काडटात आनी फेसबुकार घालतात आनी वॉट्सॅपाचेर घालतात आनी संवसाराक दाखयतात आळे हो सोम्या थंय आसलो थंय आसलो आतां भायर आयला म्हणून देखून हांवें तुका जागृत सांगची ह्या एकवटांत हांव न्हू पवित्र आत्मा जर तर आमकां एकवट येता त्या एकवटांत तुका आनी म्हाका आमकां दुस्पटावचें कोणें तुजो वैरी तुजो दुस्मान गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणा गिळचें म्हणून वाच ती वळ आवस्वर 1 Peter chapter 5 verse 8 1 Peter पेतुजें पयलें पत्र आवस्वर 5 वळ 8 जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता खोटो आत्मा मात्र आमकां जेजूच्या एकवटांत विंगड करता भाव भयणीनो हें सत मानून घेया वडोली भाव विक्रमा सांगलें पवित्र आत्मा खाली तुका उदकांत बुडोवन काडल्या वेळार पवित्र आत्मा येना या तुका खाली क्रिस्म म्हणून एक थापार दिल्या वेळार पवित्र आत्मा येना भियेनाका देवाचें उतर तुवें स्विकार करून सत मानून घेतलेल्या वरवीं जेजून सांगला न्ही की कोणाक हांव पवित्र आत्मा दितलो म्हजो मोग करतात म्हजे उपादेश पाळटात तांकां हांव बापा लागीं विचारून पवित्र आत्मा दितलो जो स्वांजेला वचो 14:15-17 जॉन चॅप्टर 14 verse 15 to 17 पवित्र आत्मा कोणाक दिता ऐका तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार जेजूचो मोग करतल्यांक पवित्र आत्मा म्हजे उपादेश पाळतल्यांक पवित्र आत्मा तोळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजदार दितलो देखून जेजूचो मोग करा आनी पवित्र आत्मा आपणाय आनी तो पवित्र आत्मा तुमकां सदांच एकवटान दवरतलो कोणाच्या बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्या बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा
हांव 26 वर्सां बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जीवन आसा. देखून तुमकां पवित्र आत्म्यान एकवट आयलां तर कितें करचें? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यांत एकामेका थंय समाधानान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. म्हाका म्हज्या फाटलें सांगता न्ही जायत्यो संगती घडल्यार म्हजें समाधान हांवें होगडावंक ना. हांव समाधानेन आसा. समाधान जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो. देखून आमी एकवटांत आसा जाल्यार तुजोय बरवसो तसो म्हजोय बरवसो तसो तुजोय कितें भावार्थी तसो म्हजोय भावार्थ तुजो विश्वास म्हजो अविश्वास सगळ्यांचो विश्वास मात्र न्ही तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो शेवट तसो जाता. तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्या. एक कूड जाल्या. हाजे पयलीं सांगलें एफेसकारां पयल्या पत्रांत 5:30 Ephesians chapter 5:30 आमी त्या क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा ते सांपो लायका. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी क्रिस्ता खरेंच एकवटल्या तर आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे न्ही. आमी फादर जेरीच्या पंगडांतले आनी खंयचे ना आमकां पंगड. आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे. आमी क्रिस्ता समेत एकवटल्या. आमी क्रिस्ताची वन इन क्रायस्ट. पाटी तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी. देखून एकच सोमी ताजी खरी वळख जाल्ल्या उपरांत कालच्या शिकोवण्यात हांवें गुंडायन सांगलां तो शिवाय दुसरो कोणूच ना. आसूंक नुजो तें सत तुका कळीत जालां वयतर. आज जेजू फाल्यां जुजे जावन नजो. आज जेजू परवा मोरी जावन नजो. आज जेजू आनी येवच्या बुधवारा खंय सांताच्या पांया लागीं जावन नजो. एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान. एकच पवित्र स्नान. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांचे पवित्र स्नान म्हळ्यार सोम्या सवय आमी पवित्र जाल्या. हाजे पयलीं कितले फावटी उल्लेख केला कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत 1 Corinthians chapter 1 and verse 1:1. सोम्याच्या सोम्या एकवटलेली पवित्र सभा ऐका. देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या. पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकांत वयर आयिल्ल्या वेळार पवित्र स्नान न्ही. जेजू सवे पवित्र जाल्ली. आज म्हाका हो पवित्र स्नान मेळ्ळा लागी म्हणून हांवें ती सारीचे जेजू सवे आसून रावून जीवन जेच्या एकवटांत येवन हांव पवित्र जाला गी म्हणून. स्वता वरवीं हांव पवित्र जाला गी म्हणून. देवाच्या उतरा वरवीं हांव पवित्र जाला गी म्हणून. आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत 17:17 John chapter 17:17 स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. ऐका स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतारस सत. तरी आमी कशें पवित्र जाता? एकूच सवाल हांगा जेजू म्हणटा स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तर हांव आनी तूं आमी कशें पवित्र जाता? उदकांत बुडोवन वयर आयल्यार गी स्वता वरवीं. आनी सत म्हळ्यार कितें? देवाचे उतार. वाचतें तुजे उतारस सत. देखीन हांवें भोवमान सांगलां तेजे उतार काण सांगलां खंय तें सत म्हणलें तुमकां दाखोवन दिलां. देवाच्या उतरां वरवीं आमी पवित्र जाता. आनी देवाच्या उतरां वरवीं पवित्र जावन जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार तुज्या आनी म्हज्या जाता एकच पवित्र स्नान. एकच देव तो एकलोच समेस्तचो बाप सकडां भ्रस्तो व्हरतो तो सर्व मुखांतर वावरता आनी समेस्त थंय जियेता. जेच्या एकवटांत असलेल्यांक खऱ्या निजा देवाची वळख जावन त्या देवा सवे एकच बाप. कशें जेजून म्हळें न्ही गी जुवांच्या वांजेलांत 10:30 बाप आनी हांव एकच. आनी जेच्या एकवटांत असल्यार हांवें आनी तुवें म्हणीत तुजो बाप म्हजो बाप एकच. आमचो बाप जाता. ते दाळा आमी म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या. समजलें? सत उगडापेन जालें. देखून जेचे एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत ताजो बाप जाता तुजो बाप म्हजो बाप आमचो बाप. आमी जाता एका बापाची खरी भुरगीं सर्गीच्या बापाची खरी भुरगीं जावन त्याच एकवटांत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून ह्या देवाच्या उतरां वरवीं आमी पवित्र जावन सदांच सोम्याच्या जेवणांत पवित्रपणी भाग घेवंक तिस करपा आमचें तें हर एकल्या तें देवान येवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. बापा सर्गीच्या घेऊन घेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. अब्बा बापा सर्गीच्या घेऊन घेवाय
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्याने तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असल्यान जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्य पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजूच्या या पवित्र जेवणांत आमी भागीदार जावन आसा. तुझ्या उतरा वरवीं तूं आमकां धदोशी कर आनी त्या उतरांत असलें जिवीत आमी आपणावन सदांच बापा पुता पवित्र एकवटान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडूनच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परत तुका झडून घेतली. देखून देव तुतान समज भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचे रगत पदकाचे बक्षान मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेत मनशां पासत वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगटुया. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीत सोड आनी सोडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर ऐक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्तासो आमी सोडवून धर्म वळखल्या भावार्थ त्या सोय आमचोय भावार्थ घट खातीर कर. त्याच एकवटान आमी जयशंकर त्याच उजवडांत आमी चला शंकर आनी त्या सदैवेक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव काय मरे देवाची सांगाती बगेन धर्मतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशेंतले सताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजी त्या राजवडसले त्या ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं. तुमचे सोम्या आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेनी केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुजे कांडी आमकां उडो सर्गीचो सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रेक आमी जावन आसा बासयल्या गांवांक पयण करता तुज्या दारान पातयेता तुजी ससाय मागता. यात्रेक आमी जावन आसा बासयल्या गांवांक पयण करता तुज्या दारान पातयेता तुजी ससाय मागता. प्रार्थुया. वतो संतोष आनी वर्तो दाबा जो सुम्याच्या ह्या जेवणांत बापा तुवें आमकां जोन दिलो आसता सदांच आचरण करूंक आनी हो संतोष आमी जोडिल्लो क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या भावां भयण्यां सवे वांटून सदांच एकवटांत रावन भावार्थी जिवीत जिवन बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सरपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवच्या उड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार